कॅप्टन बाब, एक मनोजान एलिगेशन केला की तुम्ही पेरणा वचून थंयसर भाशणां दिता म्हणटा, त्या भायर तुम्ही दाबोळी वचून झोपडपट्ट्या त्यो खाली करच्यो अशी तिणें मागणी केल्या. सो तुमकां कितें सांगपाक दिसता? पळय, हातून आमी रिस्पॉन्ड करूंक सोदिना. कित्याक जेन्ना जेन्ना काँग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टीचेर एक्सपोज करता, आरोप घालता, तेन्ना ह्या तुकाराम परबाक मिरची कित्याक लागता? तो प्रूव करून दिता दॅट ही इज एजंट ऑफ BJP. त्या खातीर कितें आसा तें आमी एज पर लॉ करतले. जेन्ना आमकां थिवी गांवान आमच्या ब्लॉकान आपयले आनी मागीर फंक्शन जातकूच जेन्ना थंयसरच्या अध्यक्ष श्री हेमंत कांबळेन सांगलें की उमक्या उमक्या गांवांनी वचप, प्लस पिर्ना म्हणपा लागलो कितें घरां आनी शॉपां मोडपाचीं आसा, वायडनिंग ऑफ रोड, तेन्ना आमी म्हळें आमकां पळोवपाक जाय. बेश्टे स्टेटमेंट करून फायदो ना. जेन्ना आमी पिर्ना गेले आनी थंयसर गांवचे लोक आयले, शॉपकीपर आयले आनी तांणी सांगलें ही आमची घरां आनी शॉपां मोडपाचीं आसा. सो हांवें तांकां इश्योरन्स दिलें हो इश्यू हांव रेज करतलो. कित्याक जेन्ना आमी बोमाचो लोक आमचेशी आयलो, 4 देवळां तुमकां खबर आसा, ती सैव करपाक आमी श्री नितीन गडकरीशी गेले, पर्सनली घरा वचून मेवले ताका, दिल्ली लेटरी बरयले, ताणें रिप्लाय केलें. जेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगलें आपूण एग्जामीन करता म्हूण, तो ताणें एग्जामीन करूंक ना. हें नितीन गडकरीन म्हाका बरयलें ब्लॅक एंड व्हायटान, आमचे कडेन लेटर आसा, तें आमी लोकांक थंयचे दिल्लें की आपूण एग्जामीन करतलो म्हूण. जाल्यार तुमी कशें आयकूंक ना तरी पूण आमी वयल्यान करतले म्हणपा लागलो. आमी सांगलें बायपास आसा तो एक्सप्लोर करा, तें करिना ते. सो नॅचरली आमकां भंय लागलो, सेम थिंग करतले पिर्नाचे लोक. आनी पिर्नाच्या लोकांची घरां आनी शॉपां सेव करीत आनी आमी तर फुडाकार घेतलो जाल्यार तुकाराम परबाक कितें प्रॉब्लेम आसा? ताणें तेंच करपाचें मरे. तो कित्याक वगी रावला? तो लोक पिर्नाचो तुमचो न्ही, आमचो न्ही, गोंयकार लोक न्ही तो. पिर्ना जावं, काणकोण जावं, वाळपय जाय, सगळ्याक. म्हाका जेन्ना इलेक्ट केला घरा न्हिदपाक न्ही, लोकांचे विशय घेवपाक. आनी आमी घेत आसतले. आमी तर घेना जाल्यार खंय ना खंय आमचेर फेलियर म्हण येतले ते. इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू हेल्प एवरी गोवन पर्सन, खंय जावं तो. आनी काँग्रेसाक वोट केला म्हूण न्ही, तो BJPचोय आसूं, कोणायचो आसूं, एज MP सगळ्यांचे आमी कामां करपाक जाय. हांगा भेदभाव करपाचे ना, खंयच्या समाजाचो, खंयचे पार्टयेचो, खंयचे ना. सॉरी, दॅट इज रॉंग. सो त्या खातीर आमी गेल्ले. तुमी ताका विचारपाक जाय ताका मिरची कित्याक लागली, ताणें घेवपाक जाय हो विशय. तो म्हणटा तुमी फक्त हाचेर आमी हांव हें करिना. भाशणांत करता म्हणटा तो. तुमी लोकसभेन काय? हांवें लोकसभान पळय कितें केलां तें सगळ्यांक खबर आसा. ओपन बुक, वचा नेटार आनी काडा. मी एक्सपोज करतले म्हणजे फक्त तुम्ही एक्सपोज करतलेच म्हणटा, पण काय एक्सपोज करिना. कितें तेणे दावा केला तुमचेर एक्सपोज करतले? करून रे, तो BJPचो एजंट मरे. तो खूद एक्सपोज करता. जेन्ना BJPक आमी अटॅक करता आनी ताका मिरची लागता आनी तो उलयता तेन्ना तो खूद एक्सपोज जाता. पिर्ना गांवान आनी राजकारण करूं नाका म्हणटा. कोण राजकारण करिना? शॉपां आनी घरां सेव करपाक नाका? तुमी सांगा. थंय सेव करपाचें ना? कोणें तरी आवाज करपाक जाय. थंय अध्यक्ष, बाय द वे, जेन्ना हांव थंय गेलो, आय कॅन शो यू माय फोन दिता तुमकां, चॅक करा. तांच्या फुडल्यान हांवें कोणाक फोन केलो? थंयसरलो एक लिडर हू इज राज्यसभा मेंबर श्री सदानंद तनवडेक हांवें फोन केलो. तांच्या फुडल्यान स्पिकरार घाल्लो. कित्याक हांव जाणो जाल्ली ताणें आपणाचो हुस्को दाखयल्लो गोंया बद्दल. आनी जेन्ना हांवें अपील केल्लें दोगांय MPंक की जेन्ना गोंया बद्दल दिल्ली आमी मेळून एक जावन लढाई करपाक जाय, थंय काँग्रेस BJP आनी ते सगळे सेपरेट दवरपाक जाय, तेन्ना आमचो बाब श्रीपद नायक आनी बाब सदानंद तनवडे दोनाकांनी इश्योरन्स दिला. हांवें म्हळें तुमी सिनियर म्हजे कडेन, एक्सपिरियन्स पार्लमेंटेरियन, हांव आसा म्हणें. ना हांव काडटा, तुमकां तर प्रेशर येता पार्टयेंच्यान, तुमच्या पार्टयेंच्यान सरकार आसा म्हूण हांव विशय काडटा, तुमी म्हाका सपोर्ट करा. आनी इश्योरन्स दिल्लें.
सो आमचे भितर तर इतले आसा गोंयकारांक सेव्ह करपाक आनी गोंयचे विशय जाल्यार हें बरें न्ही, ही बरी खबर न्ही. थँक्यू.